मोगाच्यानो देवाळा थंय सोम्याचो मोग वर्तो म्हणलो संदेश आज आमकां लाभता. सोम्याक देवाळा थंय वर्तो मोग आसलो देखून आपणाचें घर ताणें देंवसाराचें म्हणजे सोरांचे बुयार जावंक सोडलें ना. आपणाचें घर म्हळ्यार सोम्याचें घर, सोम्याच्या बापायचें घर, सोम्या आनी ताच्या भुरग्यांच्या मागण्याचें घर, देव दिश्टीक पडचें आनी उलोवचें घर, भावार्थांत वाडचें घर, सोम्याचें घर पवित्र घर, कुरपे भरीत घर. सोम्यान देवळांत वेपार करतल्यांक, पारवे विकतल्यांक आनी इतर लोकांक चाटयांनी मारून धांवडायले. कित्याक? हो लोक खऱ्या मनान देवाक आराधन करिनातले, अपवित्र करण्यो करून लोकांक लुटताले. देवाच्या उतराक भुकेन आसल्यांक थोडे देवाचे उतार दिनासतना तांकां ते सूख शिकोवन दिताले. भावा भयणीनो, आमची कितलींशी देव मंदिरां देंवसाराची भुंयारां जाल्यांत. बांदाप आसा लोक नात, लोक आसा पवित्रपण ना, पवित्र देव आसा पूण नितळ आनी शुद्ध मनशां नात. इगर्जांनी उलोवणें विपरीत जाला, आडंबर वाडला, पूण आत्म्याच्या भुकेक त्राण ना, परिहार ना. मोगाच्यानो, सांत पावलून सांगचे बरी, आमी हर एकली पवित्र आत्म्याची तेंपलां. ह्या तेंपलांनी पवित्र आत्मो आसाचे तर खरें भक्तीपण, आराधन, नितळ काळीज रावूंक जाय. ना तर जीव आसुनी आमी मेल्ले बरी म्हणयत. पयल्या वाचपांत जुवावन दर्शनांत देवदूतांच्या आदेशा खाल एक धाकटो कोवळो घेवन खेलो आनी ताच्या तोंडाक तो म्होंवावरी गोड लागलो, पूण खातच पोट सगळें कोडू जालें. तशेंच देवाचे भुतर काळजा मनांनी रिगतना जिणेंत कोडू अनुभव आमकां जाता. तवळ आमी त्रियेक देवाक आमच्या काळजा मनांनी स्विकार करता तर ते गोड जावन बदलता. भावा भयणीनो, कूड म्हळें तें देवाळ कोडू जावंक आमी सोडचें नाका. बगार कोडू आसलें गोड करूंक देवा लागीं आदार मागया.